देवाचे हूं तोर ह्या नियाळ माळांत तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचे पयलें वाचप जुवामाचे पयले चिटवेले आनी जुवामाचे शुभ वर्तमान. ताचे सवें जिवीत आसले आनी तें जिवीत जावन आसले मनशाचो उजवाड. जुवामाचे शुभ वर्तमान पयलो आवेस्पोर चवथी ओळ. हो सातवो दीस नातालांच्या आठवड्यान जावन आसा निमणो दीस वर्साचो. आमी नियाळ करून पळोवया हें गेलां तें वर्स आमी कशें सारलें काय. हो नियाळ करूंक कारण फाल्यां दीस उदेलो तसो आमी नव्या वर्सान भितर सोदतले. नव्या वर्सान नवें न्हेसप, नव्यो मांडण्यो, सगळेंच नवें. आयचें लांब शुभ वर्तमान अशें सुरू जाता ओरंबाक. हें आयकूंक आतवेंच लागता कित्याक वर्साचो निमणो दीस आनी आमी आयकता ती खबर ओरंबाची. हो आयचो लांब शुभ वर्तमान जावन आसा थोड्याच उतरांनी जेजूचें जिवीत आनी मिसांव. जिवामाचे शुभ वर्तमानांत पयल्या वेस्परान चवथी ओळीन ताचें सवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें दिलें, कुरपेर कुरपा ताणें दिली. हें वर्स सोंपतना आमचो नियाळ कितें जावं. गेल्या वर्सा देवान दिल्ल्या आशिर्वादा आनी बेसांवा खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. कित्याक देवाचे भरतेंतलें आमी सगळ्यांनी घेतलां देण्या फाटल्यान देणें. आनी नवें वर्स खूब लागीं आसा देखून जेजूचेर आमचे दोळे लावून दवरुया. कित्याक तो आमच्या भावार्थाचो फुडारी आनी संपोडणार अशें हिब्रुवांचे चिटीन आमकां मेळटा बाराव्या वेस्वरान दुसरे ओळींत. जिवामाचे शुभ वर्तमानान पयल्या वेस्वरान चवथे ओळींत ताचें सवें जिवीत आसा आनी तें जिवीत जावन आसा मनशाचो उजवाड. देवान आमकां येता त्या नव्या वर्सान पोरजोळीत उजवाडान भरलेलें जिवीत जिवंक कोरपा मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतोर मानून घेवंक तुजी कुरपा आमकां दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची कशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतोर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूंक आमी परतून मेळसोर. पवित्र राव, खुशाल राव.